संतोषाचा उमाळ्यानी बरो काळजा आमची तुझे ते उबारो तुका संत तुका वनो गायता वे काताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीचा रसनारा एक रूपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीचा रसनारा एक रूपे सागोरा बाळ गजजतई म्हज्या मोगाळ इश्टानो तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता आनी बाळ गजजतई विस्तार आशिर्वादां तुमचेर मागता. ह्या मिसाची ते सभा हे प्रिय आसात. बाळ गजजूक अर्ग आमी स्थितात जास्मीन आनी एल्डा मातायस अनिल अनिता डिसोजा आनी कुटाम लेलविन लवीना आनी कुटाम मॅलरिक असुंता मायकल डिसोजा आनी कुटाम मेलविन कोरेया नवीन किरण पिंटो जेनिफर जसिंता पिरेरा प्रमिता फर्नांडीस मारी डिसोजा जैसा डिसोजा अरुण डिसोजा निकुटम अविला जोश्मा डिसोजा पूजा जालन विनीता अने मारियन फर्नांडीस नीता अने फेलिक्स पिंटो डोमिनिक बर्नर डिसोजा अने कुटम प्रत्येक बसोतु मिस्तितात डायना फेर्नांडीस हांच्या मी स्थितात एलियस रॉड्रिगस आनी कुटाम जोसेफ डिक्रूज हाचे आत्मी आमी स्थिता रिटा डिक्रूज सल्वादोर आनी तेरेजा डेसा हांचे आत्मी आमी स्थितात लुसी मेस्कीत सिल्वेस्टर मतायस आत्मी आमी स्थितात डेल्फिन मतायस आनी कुटाम सेवरीन सल्वराज हांचे आत्मी आमी स्थितात लीना रॉनी रिमा. ह्या तेसांव सांगता आमची तेसांवां बळकजूच्या पांयतळा समर्पण एमिसाचे बलिदान आमी प्रारंभ करया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोल आणि पवित्रात्म्याचे एकवळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्त तई म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पहिल्या वचपांत सिराक असो बरे येणारे एलिया प्रावादीच्या जिने विशयांत सांगता. एलिया प्रावादी एकानी सदेवाक साक्ष जावन जियेलो तो उजो जावन आसलो एक जिवंत उजो जावन आसलो आनी एक भवाताची सूट घेवन सगळो संसार सगळो देश सगळे लोक ताचे विरोध आसल्यारी देवाच्या मुखार देवाक साक्ष जावन तो जियेलो. त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो आमा क्रिस्तांवांक रियाकले की हें आपोवणें आसा. आमच्या जिवितांत आमच्या उतरांत जावं दी आमच्या कर्ण्यांत जावं दी आमच्या नट्यांत जावं दी आमी संवसारांत जिवन आसतना सदांच त्या जिवन देवाक आमी साक्ष दिवंक जावंक आसा. तर मोगाळ भाव भयणीनो आमी सुकल्या तर उजो जावंक भावतोचो उजो जावंक भावताची दिवटी जावंक आमी सुकल्यांव तर सोमे लागचे बक्षणे मागया आनी पावते बरी आमी सच्या बलिदानान वांटो घेवया आनी सांगात आमी मनया. हांव पदकी सर बलिदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसुकनी हांव सरून सांगता मनाचे दोन तोंडां उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायते पाकां केल्या. हो मुसो अपराध हो मुसो अपराध हो मुसो बडबड अपराध आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो आमेन. सोमिया काक
sungnya kau kekal. Kristus kau kuatkan, Kristus kau kekal. Sungnya kau kuatkan, sungnya kau प्रार्थुया देवा आमच्या बाबा झाका तुझ्या मोगांतून तीर करताय ताच्या जिवीताची सर घडीतांनी तू सदांच्या भोऱ्याक वावरताय तर सदां चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकाय आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या समी पोयतात्म्याच्या एकपणा जियेत आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. तेन्ना एलिया प्रवादी उज्या सारको उठलो, ताचें उतर सुडी सारकें जळ्ळें. ताणें तांचेर दुकोळ हाडलो आनी आपले उर्बेन ताणें तांची संख्या उणी केली. सर्वेस्पराच्या उतरान ताणें मळब धांपलें आनी तीन पवटी उजोय सेकला हाडायलो. एलिया, तुज्या आजपणी तूं कितलो महिमेवंत, आपूण तुजे सारको म्हणून कोणाच्यान बडाय करूंक जायत. महोन्नताच्या उतरान तुवें एका मेल्ल्या मनशाक मरणांतलो आनी पातळांतलो उठयलोय. तुवें रायांक नासाक पावयलें आनी अधिकाऱ्यांक तांचे खाटीवयले सकला घाले. सिनाय पर्वतार तुवें दोशारोप आयकलोय आनी होरे पर्वतार शिक्षेची फर्माणां. फारीकपण घेवंक तुवें रायांक आनी तुजो जागो घेवंक प्रावाद्याक मागलें. उज्याच्या भोंवऱ्यान आनी उज्याच्या घड्यांनी वडलेले गाडयेन तुका वयर उबारन व्हेलो. देवाचो क्रोध जळचे आदींच शांत करूंक बापायची काळजां आपल्या भुरग्यां वाटेन वडूंक आनी जाकोबाच्यो कुळयो पुनर्स्थापीत करूंक नेमलेल्या काळार आयतो आसूंक तुका निर्मिला म्हूण बरयलेलें आसा. जाणी तुका पळयलां आनी जी मोगान मेल्यांत ती सुभागी, कित्याक आमकांय खरंच जिवीत मेळटलें. एलियाक एका भोंवऱ्यान लिपायलो आनी एलिशा ताच्या अत्म्यान भरलो. सगळ्या ताच्या जिवितांत खंयच्याच अधिपतीक तो भियोंक ना आनी कोणाच्यानच ताका दामोवंक जावंक ना. ताका कांयच कठीण म्हूण नातलें आनी मरणांत लेगून ताचे कुडीन प्रावाद केलो. आपल्या जिवितांत ताणें विजमिता केली आनी मरणांत ताच्यो कर्ण्यो विचित्र जाल्यो. इतलें सगळें घडलें तरी लोकान प्राजीत केलें ना वा आपल्या पातकांक पाट केली ना. देखून तांकां तांच्या देशांतली निर्वासीत केली आनी सगळ्या संवसारार तांकां शिंपडायली. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातें संतोष पावा. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातें संतोष पावा. सर्वस्पर राजवट चलयता पृथ्वी उल्लासूं, दर्या कारावळीचें गांव आनंद भोगूं. कृपा आनी काळोख ताचें नेसन, न्याय नीत ताच्या सिंहासनाची बुन्याद. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातें संतोष पावा. एक उजो ताची वाट तयार करता, भोंवती ताच्या दुस्मनांक तो ग्रासिता. ताची जगलावणी पृथ्वी उजवाडायता, संसार सगळो भियान तरतरता. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्वरातें संतोष पावा. पर्वत मेणा बरी करतात पृथ्वीच्या धनिया मुखार, मळब ताचे नितिवंतपण परगडता, सर्व जनांगा ताची महिमा नियाळतात. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्वरातें संतोष पावा. बोंब्या पुजा करतात ती
आपल्या कुर्ड्या देवांची बढाय उलयतात ती सगळी लजेक सांपडून देत सगळे देव ताचे मुखार सरपडतात. तुम्ही नित्यवंतानो सर्वेश्वराते संतोष पावा. सर्वेस्पोराक जय सोमेस पजानो नावडा सोम्या सलोकानो अर्गा दिया देवा सोमेस पजानो नावडा सोम्या सलोकानो अर्गानिया देवा सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मदेव परमणे जेजू क्रिस्तचे शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो तुम्ही मागताना अनबवर्त्या बरी जायते भडबड नाकात येदेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हणून ते चिंतात तुम्ही तांचे बरी करी नाकात कित्याक आपणा लागी मागचे आदींस खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा ते तुमचो भाप जाणा तर तुम्ही असे मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जसे सर्गी तसे भूमी पवित्र जावं तुझे नाव तुझे राज येव तुझी खुशी जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी जशे आमचे सुकयल्ल्यांक आमी बक्षितांव तशे आमची पातकां बक्षी आमकां ताळणेंत व्हरिनाका आनी कोट्यांत धांवन आमकां राख जर तुमी हेरांक तांचे गुना बक्षितात तर तुमचो सर्गींचो भापी तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो भापी तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त तई म्हज्या मुखार भावा भयणीनो भुरग्यांनो इवजनानो आनी इश्टानो आज जेजू आमकां मागोंक शिकयता आनी आमच्या बापा म्हणलें मागणें आमकां शिकयता. मोगाच्यानो तुमी जायते पटी मॉला गेला जावंक पुरो या बाजारा गेला जावंक पुरो या दुकाना गेल्या जावंक पुरो क्रिसमस टायमार या दिपावली टायमार या गणेश चतुर्थी टायमार या आनी खंयच्या फेस्ता वेळार व्हडल्या फेस्ता वेळार त्या मॉलान जावं दी या त्या दुकानान जावं दी ऑफर घालतात मेगा ऑफर आसा जर तर तुमी इतले पयशे दिल्यार हे सगळें मेळटा म्हणू तुमकां ऑफर आसा. अशेंच आमच्या बापा म्हणलें मागणें तशेंच हें एक फूल कॉम्पॅक्ट पॅकेज एक व्हडलें पॅकेज जशें आमी भायल्या गांवांत वचूंक जाय जाल्यार एक पॅकेज आसता हें आमचें कुडीचें कितें सुश्रुत आपोळीचे तर आस्पदेन एक पॅकेज आसता पुरो येता सगळ्यांक टॅस्ट पुरो करता तशेंच आमच्या बापा म्हणलें मागणें आज जेजू आमकां मागोवन शिकयता हें एक फूल पॅकेज आनी तूं पुराय आसा आनी हे आमच्या बाबाच्या मागण्याच्या वयर जायत्या सांत सांतीन जायते बूक बरयल्यात जायते नियाळ बरयले आसात आनी तूं कितें बरो आसा पुराय आसा जें कितें म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जावं बरो हे संवसारी जावं बरो सर्गी जावं बरो कुडीच्या जावं बरो आत्म्याच्या आमच्या सलवासा कितें जाय तें पुराय आसा. ह्या मागण्यांत एकादार असो मिस्तेरस आटपून आसा आमी कितलें अर्थ दिवन कितलें गुंडाळे आनी मागणें म्हणटा गी
तितलो असो अर्थ ह्या नियाळ सडीत जाता. तर हे मागणें समजूंक आज आमी प्रयत्न करया. तीन सवालां आमी करया. ही तीन सवालां केली तर ह्या तीन सवालांत ह्या मागण्याचो अर्थ आमकां कळीत जाता. पयलें सवाल, हें मागणें कोणें मागचें आनी हातूंत कितें आसा. दुसरें, कितें आमी मागीचें, कितें आमी मागीचें. तिसरें, कशें आमी मागीचें, आमी कशें मागीचें. पयलें सवाल, हें मागणें कोणें म्हणी येत आनी हातूंत कितें आसा. मोगाळ भावा भयणीनो, आमी जावन आसा देवा बाबाची भुरगीं. सांत पावलू अशें सांगता, आमी क्रिस्तांतय ताच्या राजाचे वारेसदार, ताच्या राजाचे वारेसदार. आमी भिकारिणी, भागार, आमी ताची भुरगीं. आमी देवाची भुरगीं जावन आसा आनी अर एकलो देवाचो भुरगो. ह्या भुरगीं हे मागणें म्हणयेत. हे मागणें सगळ्यांक लागू जाता. सार्वत्रीक, युनिवर्सल प्रेयर. जाल्यार हे मागणें देवाच्या भुरग्यांनी म्हणचें. आमकां कितें आटापून आसा? पयलें पळया गी, आमकां त्रिंदादीक उल्लेख केल्लो आसा. ह्या मागण्यान त्रिंदादीक उल्लेख केल्लो आसा. पयलें बापा विशयान आमी आयकता, बाप जावन आसा रसनार, सर्ग आनी संवसाराचो रसनार बाप. ताच्या विशयान आमी आयकलां आनी ताका आमी महिमा दिवंक जाय म्हूण जेजू सांगता. दुसरें, आमकां आपणाच्या खुर्सा मोरना मुखांत आमच्या पातकांत आमकां सोडून आमकां बक्षिल्लें कोणें? जेजू क्रिस्तान. ताकाच आमी म्हणटा आमची पातकां बगोस. आनी त्या खुर्सार आपणाचें बलिदान भेटून जेजून आमची पातकां बगशिल्लीं. आनी तिसरें, पवित्र आत्म्याचो उल्लेख आसा. कित्याक? आमकां थाळण्यांत वरी नाका. आमकां वायट जातान ह्या वायट कोट्यांतान आमकां पयस दवर. म्हणजे जेन्ना आमी कितें वायट करूंक वेता आसतना आमकां जागोवणी कोण दिता? पवित्र आत्मो. आमचे कोशेट कोण कांदयता? पवित्र आत्मो आमकां जागरण दिता. आळे तूं कितें करूंक वेताय? सूख करूंक वेताय. पळया, त्रिंदादिया मागण्यांत उल्लेख केल्ले आसा. दुसरें, आमच्या फाटल्या जिविता विशयांत, आमच्या आतांच्या जिविता विशयांत आनी आमच्या फुडल्या जिविता विशयांत ह्या मागण्यांत आसा. अबावट आवर पास्ट, आवर प्रेजन्स एन्ड आवर फ्युचर. कितें? आमी आमच्या बाबाच्या मागण्यान म्हणटा आमची पातकां बोक्षी. कित्याक? जे कितें आमी पयलें जियेल्यांव आमचें फाटलें जिवीत कितें आसा? बापा, हांव तें नियाळटां. कितें हांवें सूख केलां? आनी ताचें सूख हांव मागतां आनी हांव बरें जावंक प्रयत्न करतां. पळया, फाटल्या जिविता विशयांत. आनी कितें? आयच्या जिविता विशयांत. आमचो दिसपट्टो ग्रास म्हाका दी. आयच्या जिविताक आज म्हाका कितें जाय ताका बऱ्या रितीन काम करूंक, जावं बरो कुडीच्या, जावं बऱ्या आत्म्याच्या खाणा खातीर हांव वावरूंक म्हाका भोळ दी. आयच्या दिसा विशयान, आतांच्या गणिता विशयान हांव मागतां. तिसरें, मुखार कितें घडूंक आसा? बापा, मुखल्या जिवितान हांव कितें करूंक वेता? फाल्यां हांव कितें करूंक येता? के दीस तुज्यातून वेगळो जावंक पातकात पडा नासतना सदांच पवित्रपणान जिवंक म्हाका तूं आदार दी. म्हज्या मुखल्या जिवितान कितें? सर्गीचें राजा आपणावंक म्हाका तूं कुमो कर. तिसरें, ह्या मागण्यांत आमच्या आत्म्याक, आमच्या कुडीक, आमच्या मोतीक कितें जाय मेळटा. पयलें आमच्या कुडीक आमी म्हणटा आमच्या बापा आमचो दिसपट्टो घास दे. आमकां मुनी जाल्ल्यांक ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमच्या कुडीक जाय अशें खाण जाय. आनी हें आमी बापा लागीं मागतांव आनी तें खाण सोडचे खातीर आमकां काम करूंक बळ दी म्हूण आमी मागतांव. दुसरें, आमच्या आत्म्याक. कित्याक? आमचो आत्मो पवित्र हो बापा थंय आयला आनी परत आनी बापा थंय वचूंक जाय. आनी केदळां आमी पातकान पडटा गी ह्या आत्म्याक आमी बापा लागीं वचूंक सोडिना. त्या पासून आमी मागतांव आमकां पातकां थोन बक्षी. आमच्या कुडीक, आमच्या आत्म्याक कितें जाय? आमच्या मोती कितें जाय? जे कितें आमी चिंता मोकळ पावनी न्हू आमच्या मोतींत आमी तें करतांव. जर आमच्या मोतीक नियंत्रण ना, आमी लगाम घालना तर आमकां जाय जाल्ले बरी करता. आमी संवसाराचे मनशां जाता. ताकाच आमकां ताळण्यांत पडून दिनाका. आमची चिंतमांत आमकां नियंत्रण जाय. त्या पासून आमच्या मोती कितें जाय? सायकोलॉजिकल इफेक्ट. सो तें आमी आमच्या बापाच्या मागण्यांत आमी मागता. हें पयलें. दुसरें सवाल, आमी कितें मागीचें? मोगाळ भाव भयणीनो, जायते पटी हांव एक ह्या जग जावन, तुमी एक लायीक जावन ह्या धर्म
भाव भनी जा जाते पटी मागताना पैले संसारी संगती पशन जाते मागता मुझे पिडा गुण कर मुझे कुटुंब बरें कर हाँ तू उत्तीर्ण जाऊँ या तू उत्तीर्ण जाऊँ मुझे काम मेलो मुझे प्रमोशन जाऊँ अशेंस या संसारी संगती विषय मागता ये पाड नी बरे जाए या संसार जीत आसाना संसारी मनशा पास जिये पुन आमी मागता कितें मागीजे म्हणून आमचो स्वामी आज आमकां शिकयता पयलें आमी मागीजे सर्गींचें राज आमी मागीचे मोगाळ भाव भयणीनो सर्गींचें राज ताका स्वामी म्हणटा मागा तुमी सर्गींचें राज आनी सर्व संगती तुमकां मेळटल्यो आमी जेन्ना सर्ग मागता तर आनी थंय सर संगती आमच्या जिवितांत जाय मेळटलें ताका पयलें सर्गींचें राज दुसरें बापाची खुशी नही म्हजी खुशी जायते पटी हांव चिंता हांवें सांगले भशेन जाय म्हजे चिंता बस सारकें जायचे न्हय ताकाच जेजू म्हणटा त्या गेसमनी म्हळ्यांत बापा म्हजी खुशी न्ही बाबा तुजी खुशी जावं दी बापाची खुशी जायची आमची खुशी न्ही कित्याक आमी क्षणीक आमी शाश्वत न्ही बाप शाश्वत ताची खुशी गदळ जाता आनी तो सारकी आमकां वाट दाखयता ताची खुशी जायची आनी उपरांत आमचो दिसपट्टो ग्रास आमच्या कुडीचो आनी अत्म्याचो ग्रास दी म्हूण आमी मागीचे ताच्या उपरांत आमच्या शेजारच्यांक आमच्या पेल्या पासून आमी मागीचे ताकाच कशें तुमी पेल्यां बोक्षितात तशें तुजी पातकां बोक्षितली कितें मागीचे मोगाळ भाव भयणी आमी मागता आसतना आमच्या पेल्या पासत मागीचे आनी आमच्या पासत मागीचे कितें आमी हे दीस ताळण्यान पडनासतना वायटान पडनासतना केदीस तुजे जावन मेकळे जावन आमकां सोडनाका सोमया म्हूण आमी मागीचे पूण आमचे जिवितान आमी रिवर्स पयलीं आमच्या पासून टायम मेळ्ळ्यार पेल्या पासून मागीर खंय गी टायम मेळ्ळ्यार सर्गींच्या राजा पासून वय की न्ही वय तिसरें सवाल कशें आमी मागीचे आमी मागतना अरे पटी हांव हे स्वार्थी जाल्लो आसा मोगाळ भावनीनो हे थोडे पटी म्हजे विशयांत मागचें आसा पूण तशें मागोंक न्ही ताकाच पळया जेजू आमकां मागोंक शिकयता आसतना मुनाना म्हज्या बापा म्हूण सांगना आमच्या बापा कम्युनिटी ओरियंटेड प्रेयर समुदायाक संबंदीत जाल्लें प्रेयर म्हजो स्वार्थ सोडून हांवें मागीचें कशें पयलें आमी मागतना अर्येक फुटी आमी उडा सोडूंक जाय त्रिंदादीक आमी मान दिचे कित्याक देवाक ओगलाप दिवचें देवाक स्तुती गावचें आमचें पयलें काम देखे जो मान आमी तिंदा दिवचे तो आमी दिचेच आमी अर्ये पटी मागता आसतना देवाक अर्घां दिवचें गी देवाक स्तुती गावचें गी आमी करी ताकाच जेजू म्हणटा मागता आसतना म्हणा आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पोवी जावं पळया तुजें नांव पोवी जावं तुजें नांव हांव वगडी जावं आमी देवाक अर्घां दिचें मागता आसतना ताच्या उपरांत आमच्यो विनोवण्यो आमी देवा मुखार दवरीचे कशें मागीचे देवाक पयलो मान दिचे ताच्या उपरांत पेल्यांक आमी मान दिचे ताचे उपरांत आमकां आमी मांडचे तर मोगाळ भाव भयणीनो पळया कितलो अर्थ ह्या मागण्यांत आसा कितली गुंडायेची शिकोवण ह्या मागण्यांत आमकां जेजून दिला त्या पासत आमी अर्येक पटी मागता आसतना स्वार्थी जावचे न्ही आमी अर्ये पटी आमच्या बाबाचें मागणें म्हणटा आसतना एक्सप्रेस गाडी धांवल्या भशेन धांवचे न्ही आमी कितें मागता आमी समजून मागीचे अर्द घंटो एक घंटो हे मागची गरज ना बगर कितें हांव मागता तें बऱ्या रितीन आमी मागाचे आनी कितें मागता म्हणल्यार सो अर्थ म्हाका समजाचे त्या पासून तूं आज परत एक पटी स्वामी आमकां आपयता जेन्ना तूं मागता आसतना तूं कितें मागताय समजून घे आनी बापाक अर्घां दिवन तुजे विनोवन तूं भेटय इस कुरपाय आमी सगळ्या मागया आमेन वेदिसशी बापा येता अर्पण आमचें करता स्वीकार तुमकां म्हूण परता बेसांव तुजे मागता सर्वेस परतू आमचो रसनार सृश्टे भेटता म्हूण दोगो वासो
जेसुच्या पवित कोडेन बदलून देजी वेदकांसावो। मुझा भाव भनीनो, मुझे आनी तुमचे बलिदान सर पवित्र देव बापाक मानतसले जाव मन मागात। हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या क्या पवित्र इच्छा दवा सर्वेस परमानंद घेऊ। देवा आमच्या बापा तुझे मुखारी देणी आम्ही हाडून दवरता, तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तू सांबाळताय आणि ते संस्करण आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय। तर कुडी आत्म्याच्या पोषणा गरजेचे खान जवान सदांच आमकां फावो कर, आम्ही मागता तुझे पुता जेजूचे नावे आमेन। सर्वेस्वो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजा उबारुया। सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया, वयशामी करूं फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई आम्ही तुका दिन वासून फावो। कायदो निती सांनी आमच्या फायदे असो, प्रितीन तुवें मनशाक रचलो, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयले। ताचे उदेशे देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजे दोर महिमा वाखणटात, तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता। हो पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस परतू सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वै भवान उंचली तुका जय जय। सर्वेस्पराचे नाव येता ताका जय, उंचली तुका जय जय। बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदनी पवित्र कर म्हण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेच परी जेवण जातस ताणें काळस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियात, ही म्हज्या रगताची काळस। नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्साने मेळच्या तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत हें वरवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात। बाबा तसो गोठ परगटूया, तुझ्या कुरसाने पुनर्जीवन पुनर्वरवी तू वैरमका सोडलाय सोमिया। संसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवंदारा। बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुन्हा जिवंतपण असो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवण्याची कास तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्ता पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रते मागता। सर्वेस्परा अक्या प्रितमेचे विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस आमच्या बगेन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या सकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय। पुन्हा जिवंतपणासो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुळूत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां
तुझे परसळीत मुको आमट पळयो फावो कर आमा सुमेसांची दया कर म्हण आमी मागता ओंकार मरिये देवाचे माये संगती सांजूजे ती सोपती भाग्यन धर्म दत्ता आनी सर्व काळी तुका मान वल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां म्हणटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पदा वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेसुताय भोवी तत्म्याच्या एक पोनान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाचा सस्ना आमेन आमच्या सोडंदराचे अज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें आमच्या बापाचें मागणें भक्तीपणी मुनिया आमच्या बापा सगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां ये तुजी खुशी सगळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवत काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेक तेल्या आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्या सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्नाक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक कोटां सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सव्या आसो तुमचे सव्या आसो एकामेकां शांती दियात देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपणें मेळ्ळ्यान आमी निजायकी सुभागी अत्मी कुमगाराचें विधान मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रमेतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां हांव सर्व स्तुप्रास तुजो सड मोग करतां आनी तुका म्हज्या अत्म्यांत घेवंक आशेतां जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेतांत घेवंक असाध्य तरी अत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजें तावन केदींकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन Dimcha kusar melom
प्रार्थुया प्रितेजा बापा तुझे हातांतले आमी घेतला ते जेजूच्या कुडी रक्ताचे जेवण तुझे सवे आमच्या एक कोटाची कुना या जेवणा वरवी तुझे पवित्र सभेंत खालसा मनसो एक कोट दिसान दीस वाडय आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ता वरवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर्वपदा देव बाप आणि पूत आणि पोयतत्मो आपला आशीर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वसुने याद ख्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडुका. आमी सदिंबी घालया बाळक जेजूचे नवेन आमी करया. प्रागाच्या बाळक जेजूचे नवेन मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावन सो म्हजो संतोष म्हणटा स्वामी. जेजो मनशा सयत जावन जियेलो सदरच्या घरसांनी तो मनशा पावलो पिडा गुणगुण दैवीक वयस म्हळ्ळें ना हांव ताका फावो जालें नेणेऱ्यान शिकेलो जेजो मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या पयत बाळपणांतन मनशान म्हणजे सरगर्सांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा कितले चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. मोगाळिस्तानो बाळकजेजूच्या भक्तिकानो आमचे सर ते समा बाळकजेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पया. पयल्यान पयले दुसऱ्या पियुसच्या भुरग्यां पासून आमी मागया ती तांची अकरेची एग्जाम बरोवंक तयार करनासतना देव तांकां सर आपायंतलें राखून व्हरून दी म्हण मागया. आमी मागया आमच्या संवसारा पासून देव ताची कृपा आमचे वयर दाखोवन दी ही पिडा बेगिन्स पयस करून दी. आमी मागी आमच्या कुटुंबा पासून तूं जायती कुटुंबां कश्टान आसात आर्थीक रितीन देव तांकां राखून व्हरून दी. आमी मागया सरी वजना पासूत भुरग्यां पासूत मस्तू ही वजना कश्टान आसात भुरगीं कश्टान आसात थोड्यांक मोतीची कश्ट जाल्यार थोड्यांक कामाची कश्ट आमचे सर ते सांवां सांगाता घालून आमी मागया. ए भाग्यवान जेजू बाळका तुजे सर पृथ्वीच्या भितर अडपी केले आसा आणि तुजो हात सांग देऊन चालू आसा तुका बापा देव मातल्या सक्रांत दयनाय आणि तुझ्या बेसावणी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे रास आमकां येव तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संसारांत जाव. आमचो दिसपट्टो ग्रास आसा दी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां बघस आणि आमकां ताळणे पडोवंक दी नाका आणि देवासो पुत मनी झालो आणि देवासो पुत मनी झालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो आणि देवासो पुत मनी झालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. महिमा बापा आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जसे आहे तसे आता आणि सदा सर्वदा आमेन. जेजू बाळका आमचे सांगा आणि ऐक आमचे मागणे. महिमा बापा आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जसे आहे तसे आता आणि सदा सर्वदा आमेन. जेजू बाळका आमचे सांगा आणि ऐक आमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जसे आहे ते शेत आणि सदा सर्वदा आमेन. जेजू बाळका आमचे प्रसंगाल आणि ऐक आमचे मागणे. जेजू बाळका मागणे हे आजा बच्चा. जेजू बाळका आमचे प्रसार काळजाचे एकागो तुझी दिश काल म्हणून तुझ्या मुखार सरपडून आम्ही मागताव. तुझे इतले बिरमतीन बरले मोबाईल काळीस आमची मागणी स्वीकार संदी आणि इतल्या अग्रगण मागची कृपा आमकां देऊन दी. काळ आमच्या वयले सर्व कष्ट आणि
बापाने पवित्र संगा सांगता आम्ही तुका वरमंचा सदान सर्वता आमेन बळका जिजून आमका राखून वेला सांबाळून वेला येदो मुसर आमच्या संगाता रावून आमका राखला तर बळका जिजू वर्गां दिव्या आणि हे मागणी आम्ही करूया ये बहुदार बड़ो जिजू तुझे मुखार आम्ही सरपटता तो या का जाय के लिए देव राव करे खातिर हम चार चार बैठो कमी आई जाओ तुझे काल का कोई क्या मैं बोल लेते जाओ तू जावना से हम से देव रसदार आणि सम्मानना हम से सगळी पाती तुझे राम देव करता तुझे आज बचाई माझे मरिफात तुझे भक्त से सगळे आम्ही सर्व दे सर लोग तुझे बालपणाक मान दे दे आणि तुझे खळणा दे दैविक मजा जोड दे सरस्वती आणि महिमा जाओ तुका बळका जिजू आमेन बळका जिजू आशीर्वाद घेऊन आमची तकली बघाऊया स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सवे राहू आणि तुमचे संरक्षण करून तुमचे भितर तो राहू आणि तुमकां सांबाळून तुमच्या मुखल्यान तो राहू आणि तुमकां वाट वरून तुमच्या फाटल्यान तो राहू आणि तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो राहू आणि तुमकां आशीर्वाद दिवं सो बापा आणि पोय तुमचे सवे जियेत आणि रास करता सस्नाच्या सस्ना आमेन मगाळ बाळकेजूच्या भक्तिकानो तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता बाळकेजूची विस्तार आशीर्वादा तुमचे वय तुमच्या कुटुंबाचेर हांव प्रत्येक रितीन मागता आसतना सर दुसऱ्या पियुसीच्या भुरग्यांक ऑल द बेस्ट म्हणटा जेसू बाळका मये सारका बहु सुंदर सोबीत मानका बाळगुंदवर तो पांतामका सुखांतानी दुखा ये जेसू तू सामो सो आश्रो ये संगता ये जेसू तू सामो सो आश्रो तू राव राव जेसू तुझे में अकोन दूसरो मुगार बुदा सोवे आमका मरी आशीर्वाद देवांका भगवंत कुसचे करवे निवर आमका आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन